Hi buddies, welcome back to my channel and I hope all are doing great. So आयचो म्हजो व्हिडिओ हा सेम नायका हॉल कित्याक थोडे प्रोडक्ट्स म्हाजे उरलेले दाखोवपाचे आनी गेलो व्हिडिओ मातसो चड व्हडलो जाता म्हणून हांवें तो थिंगाच कट केलो मागीर आनी बाकीचे कितें ऑर्डर केलेले पळय ते आयच्या व्हिडिओना कवर करतले. ओके, सो हांवें तुमकां सांगलेले 3 पार्सल आहा म्हणून, बट ती एक केले ऑलरेडी हांवें ओपन. सो बाकीची 2 आहा पळय ती हांव ह्याच व्हिडिओना कवर करतले ते कित्याक तितले प्रोडक्ट्स ना ते थोडेच आहा. ओके, सो एपय ही 2 उरलेली म्हाजी ओपन करपाची आतां. ओके, सो स्टेप बाय स्टेप तुमकां दाखयता हांव लायक कितले डिस्कावंट मेळलो म्हाका आनी सो फर्स्ट आय गेस धाकटे पळय तेच ओपन करुया. धाकटे हितून चड ना म्हाजे. ओके, हांवें ऑर्डर केलेले लायक 3 प्रोडक्ट्स आसलेले म्हाजे. एक आहा म्हाजो शॅम्पू लायक लॉरेलाचो प्रोफेशनल एब्सोल्यूट रिपेर म्हणून केल्लो हांवें तो. ओके, हो लायक हांव हो न्हू खूब बरो येता इन केस कोणाचे हेर डॅमेज आहा कितें आहा न्हू लायक हो न्हू हांव पयलें यूज कोत्तालें मागीर हांवें मदेंच स्टॉप केलोलो. मागीर लायक हांव खंयचो यूज कोत्तालो नाशी आनी एक प्रोडक्ट येता नाशी म्हणून. ओके, लायक तो न्हू मातसो एक्सपेन्सीव येता म्हाका दिसता तेजे आख्खे सेट लायक सिरम आनी ते जाल्यार इतले धाकटुले येता. सिरम इतलेशे हांव नको कितले ml पासून येता ते म्हाका उगडास ना आनी तेजो शॅम्पू बॉटल पासून इतले येता. ओके, सल्फेट फ्री ते आनी कंडिशनर येता. ओके, खूब बरो येता सारको, बट न्हू व्हेरी एक्सपेन्सीव पडटा सारको लायक 4000 5000 कितें तेजो आख्खो सेटाक पडटा तो. सो 2 पाटी यूज केलो तो हांवें आनी ते जाल्यार ते कित्याक यूज केल्ले हांवें तेन्नाच न्हू केस हांवें स्ट्रेटनींग केल्ले आनी सो तेका लागून म्हाका ते म्हाका करचे तो शॅम्पू यूज करचो पडटालो म्हाका. ओके, सो तेका लागून तेन्ना मागीर तो हांवें स्टॉप केलो कित्याक इतले एक्सपेन्सीव जायना न्हू हो. मागीर हांवें केलें कसलें आनी मागीर हांव आतां रिसंटली हांव कोत्तालें हो मामा अर्थाचो ऑनियन शॅम्पू मागीर क्लिनीक प्लस हांव नोको हांव मोदें न्हू क्लिनीक प्लस यूज कोत्ता. बट तेजें एक बरें कितें जाणा तूं मे बी तो ड्राय पडटा. ओके, बट थोड्यांक न्हू तो बरोय पडटा हो, बट ड्राय पडटा जाल्यार तितून न्हू केस वाडटा रोखडे. ओके, आनी स्पेशली न्हू खंयचो जाणा तो न्हू व्हेरी रेअर हो म्हाका 2 पाटी मेळलो तो म्हाका क्लिनीक प्लस कितें तरी नांव तेजें विथ आल्मंड ऑयल. ओके, खूब बरो येता. इन केस तुमकां केन्नाय मेळत न्हू तो जाल्यार तुमी प्लीज घेयात कित्याक तो बरो येता आनी म्हणजे सॉफ्टनस येता केसांक कंपेर्ड टू शॅम्पू, बट केस क्लिनीक प्लसान केस वाडटा. ओके, सो टायम वेस्ट करनासतना हांव तुमकां दाखयता आतां हो पळय हो आनी हो येयला म्हाका हेजो एक्चुअल प्रायस आसलेलो 790 रुपीज आनी येस आनी हो म्हाका पडला 632 रुपीजाक. ओके, बरी आहा न्हू डील आनी कितलो ml पळय तो सांगता 300 ml. ओके, सो हो पळय ओपन करून ओके वास बरो येता. तेंचे सगळ्यांचे एकूच स्मेल येता. मागीर आहा म्हाजो कंडिशनर. येस, ओके, मास्क हो पळय हो. ओके, आनी तुमकां सांगलां हांवें मोदें न्हू बायोलेजाचो यूज केल्लो, बट बायोलेज हांव पयलें यूज कोत्तालें बट तेन्नाय तो म्हाका हार्श पडटालो. आतां जेन्ना ट्राय केलो लायक म्हाजे इतले केस पळय सारके हेअर फॉल जावपाक लागले म्हाका. मागीर तेजो कंडिशनरूच यूज करून कहो करून कावर केलो तो मागीर तो आनी केन्ना हांव घेवचें ना धरून कित्याक खूब स्ट्रॉंग पडटा सारकें लायक लिटरली न्हू हे ओडटा न्हू आमी हे लायक इतले केस येताले सारके. मागीर तेजो केल्लो हांवें एब्सोल्यूट रिपेर मास्क प्रोफेशनल सिरी एक्सपर्ट. ओके, सो हेजो प्रायस आसलेलो 975 रुपीज आनी हो म्हाका पडलेलो 780. बरो डील आसलेलो न्हू, सो तो हांवें घेतलेलो मागीर. आनी लास्टली मागीर तेजे ओके सिरम. ओके, हेंची सिरमां न्हू खूब बरी येता सारकी. ओके, आनी सदांच हे करात न्हू लायक तुमी हेअर वॉश पा केले न्हू लायक हेअर वॉश केले मागीर न्हू पॅड ड्राय करात तांकां आनी वेट आहा पळय हे तेन्नाच न्हू सिरम घेयात आनी बरें लायक हें लायत. ओके, सो तेन्नाच न्हू बरो इफेक्ट येता हो सारको, बरी शायन येतली, सॉफ्टनस येतले. ओके,
ओके. आणि सो सिरम आहलेले 1380 रुपीज एक्चुअल प्रायस तेजो, बट ते सेलाक लागून म्हाका मेळलोलो समथींग 1000 ओ 1104 रुपीज. ओके, हें येता 90 ml आनी लायक म्हाका पुरो तें आतां कितल्या टायम एक आय गेस 6 म्हयने तरी पुरो. हांव चड यूज करना, थोडे थोडे यूज करता. ओके, सो हें म्हाजें. ओके, टेक्स्चर पळयता. आनी तुमकां सांगपाक जाय आसलेलें, हांवें गेल्या विडियोन बरो येता. ओके, वेस्ट करपाचें ना. कोयची न्हू, लॉरेलाची कोयची सिरम आहा. एक्चुअली लॉरेलाचीच म्हण न्हू, बट हांव प्रिफर करता ही लॉरेलाची. पयला एक शायन येता पळयात. ओके ओके. सो हें जालें म्हाजो एक बॉक्स. मागीर तुमकां सांगतालें हांव, एक सेकेंड पयलें येता. ओके, सो तुमी जाणा तेच हांवें तुमकां एक लिपस्टीक दाखयलेली, लायक मेबल. हांवें ती सांगलेली पळय तुमकां, लायक म्हाका फ्री मेवलेली म्हण ती. ओके, लायक मॅट इंक म्हणून. हांवें न्हू तेसा लायलेली, लायक जाले 2 days जाले. ओके, आनी पळय हिंगा पळयात, इतली सारकी ती हें, लायक हांवें मुद्दम न्हू तेजे वयसान वॉश केलें हांवें तें, बट स्टील ती वचना आसली. ओन्ली थिंग न्हू हांवें क्लेन्सिंग लावंक ना. क्लेन्सिंग लायत जाल्यार वयतली ऑब्वियस. ओके, सो म्हाका मुद्दम पळोवपा जाय आसलेली. ओके, सो केन्नाय इनकेस तुमकां जाय, इनकेस लॉंग वेराक ही, म्हणजे एक पाट लायक आमी ऑफीस वेअर ओ मे बी लायक वेडिंगांक बा वयता. ओके, आनी आमकां नाका लायक सगल्या फुडल्यान हे लायक पोते पोते कवर बा करपाक, कवरेज हे दिवपाक बा. सो जाल्यार तुमी मागीर ही बाय करपाक जाता. ओके, लायक सॉलीड स्टेजी सारकी. सो ही हा मेबलायनाची सुपर स्टे मॅट इंक म्हणून. ओके, सो ही एक जाली. आनी तेच हा न्हू हांव तुमकां एक विसरलेलें न्हू दाखोवपाक. हे पळय हें धाकटुलें आहा म्हणून मे बी म्हाका तें दिसोंक ना. ओके, सो हे हा इट्यूड. ओके, इट्यूड म्हाका दिसता तें, येस, इट्यूड हाऊस डियर डार्लिंग चेरी. ओके, हे हा चीक टिंट. ओके, हे पळय ब्लश. सो म्हाका हें तुमकां सांगला न्हू, म्हाका ब्लशीस खूब म्हणल्यार खूब लायक जाता सारकें. ओके, ओके ओके, सो हे पळय आतां वास न्हू केसलोच ना केसलोच वास आसा तेका. आनी पळयात. ओके, लिक्विडो. ओके, सो तुमकां जाय जाल्यार हो घेवपाक जाता. ओके, बट स्टील म्हाजो फेवरेट आहा तो के ब्युटीचो पळय तो. सो आतां ओपन करता हांव दुसरे बॉक्स म्हाजे. ओपन करता आनी दाखयता राव. ओके, सो बॉक्स ओपन करताले आनी आनी कितें पळयता हे पळय. ओके, सो ह्यो हा म्हाज्यो. आतां पळोवया, लायक पयलें न्हू हांव कामाक आसलेलें पळय, लायक तेन्ना न्हू हांव ह्योच वस्तू घेताल्यो. लायक खूब टायमान हांवें हें घेतलां. तुमकां सांगता हांव मेकअपाचे वस्तूंक पळय इतल्या पिशे सारके, लायक मागीर म्हाका कळना लायक हांव कितें घेवं आनी कितें नाका म्हूण जाता सारकें. ओके, सो यो. ओके, सो आय गेस हो म्हाका येयला फ्री. आनी हो हा लॅक्मेचो आयकॉनीक लायनर पॅन. फायन टीप हा तेजे. ओके, सो हांव म्हाका सोदता न्हू, लायक म्हाका ओपनूच करपाक कित्याक प्रॉब्लम जाता केन्नाच न्हू. कितें लायक हें ट्राय करता पळय हांव नाकशांनी करपाक. हें न्हू म्हाजें
नेल सारक्यो बेन जाता सारक्यो. ओपन करता मातशें ओपन करून दे. ओके सो तेकाय न्हू इल्ले प्रोडक्ट्स खूब लायक जाता. ते यूज करना लायक व्हेरी रेर हे केन्नाय कितें फंक्शन्स बा आहा तेन्नाच लायक स्लायट लिपस्टीक बा हेले तेका यूज करता हांव. तेका एक लायक जाता लायनर. ओके लायनर्स ते खूब लायक तेका हे. सो ही हा म्हाजी फर्स्ट वन. आय गेस ही म्हाका फ्री मेवलेली. ओके ओके ना 4 केल्ल्यो हांवें त्यो टोटल. ओके सो ह्यो 2 आहलेल्यो आनी ह्यो 2 आहलेल्यो. ओके सो तुमकां दाखयता पळय 2 आहली ती मेबलायनाच्यो केल्ल्यो हांवें. सो एक सोदांच न्हू कितें जावं कसलोय शेड मेबलायनाचो लॅक्मेचो केहलोय. ओके नायकाचो केहलोय एक न्हू रेड शेड न्हू सोदांच दवरात तुमच्या कडेन. ओके लायक रेड हो आहा न्हू लायक कितें फंक्शन्स बा आहा पळय लायक क्रिसमस जालो ओ मे बी तुमी खंयसर वयता लायक बरी न्हेसल्या खंय या न्यू इयर. ओके न्हू कितें आहा न्हू सो तेन्ना न्हू तुमी ते यूज करपाचो. ओके रेड लायक न्हू डेली या ओकेशनली. ओके लायक थोडी न्हू वर्डींग्स म्हाजी मातशी हें जाता. ओके सो ओकेशनली ही यूज करपाचें. ओके नॉट एवरी डे यूज आहा केन्नाय हो. रेड मिन्स एक लायक म्हणजे स्पेसिफीक अशें फंक्शनाक हो दवरपा जाय. लायक कामां तुमच्या केन्नाय कितें फंक्शन आहा ओके त्या दिसा लायक तुमची ती पुजा बा आसता पळय सो तेन्ना. ओके आनी रेडान लायक तुमी जाणा ओके खूब रेड येता सारके. सो हांवें पळय खंयचो रेड घेतलेलो जाणा तुमी खंयचो रेड ओके मेबलायनाचो एम्बिशियस म्हणून. ओके लायक हांवें सोदले हितून न्हू लायक आतां लावन तुमकां दाखोव हेज्या वयच्यानच नाका शेड चेंज जातलो. ओके पळय ओके स्लायट तो लायलो न्हू तितून न्हू एक शायन कशी मारता पळय ती हिंग वता बट मॅट. ओके म्हाका त्यो विथ शायन येता पळय ते म्हाका लायक जायना सो हांव मॅटाकूच वयता सद्दां. सो हो जालो आनी ही आहलेली ₹699 ₹100 ₹699 ₹599 या मॅथ्स न्हू म्हाजी मातशी वीक आहा. ओके सो ₹699 आहलेली ती म्हाका मेवलेली हय. सो ₹100 ना ₹699 तिचो प्रायस आहलेलो ₹559 मेवलेलो. सो ते मायनस करून पळयात तुमी तो म्हाका कितलो ऑफ मेवलो पळय तो. ओके सो हें जालो. आतां मागीर पळय हो. ओके हो सेम हेजो बट हेजो शेड आहलेलो खंयचो शेड येस. सो हो एक लायक 15 येस एक न्यूडा न्हू हो. ओके हेले शेड न्हू म्हाका खूब लायक. ओके तो रेड आनी तो आहा दुसरो पिंक. ओके समवट इन पिंक कहो सारको. ओके येस पिंक पर्पलिश कहो. ओके 15 लावर म्हणून. ओके सारको बरो शेड. ओके सो हो जालो आनी सेम हो म्हाका आहलो ₹699. ओके आनी तो म्हाका पडलेलो ₹454. सो ते मायनस करून हांव नको कितले जातले पळय ते. ओके दोनूय शेड सुपर्ब आहा सारके. मागीर आहलेलो हे आहलेले लॅक्मेचे हांवें घेतलेले पळय ते आनी लॅक्मेचे आहलेले म्हाजे येस एक आहलेलो कॉफी लायट LITE लायट कॉफी लायट म्हणून. ओके सो हेजे न्हू हे येता समवट हे आनी ते न्हू कितले ml येता न्हू तुमी 5 ml येता खंयचे ये हां आनी तेजें पॅकेजींग पळयात हे ओके ओहे येता तेजे समवट. ओके आनी हेजे लॅक्मेचे पळय हे ओके आनी हे कितले ml येता आय गेस हो न्हू चड येता 9 ग्राम येता. ओके सो हे आनी हेजो शेड हो पळय पळय कॉफी लायट न्हू हो कॉफी लायट. ओके सो बरो ब्रावनान हो बेश्टो लिपस्टिक लायल्या तेजेतूय लायता बेश्टो हांवें दुसरो शेड लायलो ऑलरेडी. ओके
कोसो ना तो ओके बट बरो हा शेड हो दिले ओके डेली वेराक ओके सो तुमकां आय डोंट नो दिसतले जाल्यार ओके हो एक मागीर ते दोन जाले सो सगळे डिफरंट डिफरंट शेड ओके सो हो एक जालो आनी मागीर म्हाजो उरलो हो पळय हो खंयचो तो आनी एक हेंचे हो लायक न्हू लायक पळय लॅक्मे 925 वेटलस मॅट मूस लिप एंड चीक कलर ओके सो तुमकां तो लिप्साकूय यूज करपाक जाता चिकाकूय यूज करपाक जाता ओके 2 in 1 आनी हो हा म्हाजो खंयचो शेड ब्लश वेलवेट ओके ओ आय गेस मातसो समवॉट सेम हा ते बट आनी वयल्यान लायना ओके लायक ब्रावनान कहो हा ओके ओके ब्रावन कहो वो ओके या ओके आनी हो म्हाका कहो पडलेलो ब्लश वेलवेट ओके 399 आनी तेजो प्रायस एक्चुअल प्रायस आसलेलो 725 रुपीज ओके आनी तुमकां सांगलेले हे म्हाका तेजेर फ्री मेवलेले हे पळय हे हो लायनर तेका दिता हांव कित्याक तेका म्हाका लायन तितलो जायना आनी एवरी टायम हांव लायनर लायता पळय तेन्ना लायक हे हांव नगो आपाप हे जाता ओके लायक हांव नगो कित्याक जाता पळय ते कितें हें आहा जाल्यार म्हाका आनी बरी आहा तेजी फायन टीप आहा पळय ओके सो आनी डाकूय आहा तो पळयात चड जालें डेकोरेशन खातीर आतां ओके सो ओके सो हो जालो हांव नोको म्हाजें न्हू एवरी टायम लायक हांव हें कोत्ता न्हू हात म्हाजे हे लायक हांवें थोड्यांचे पळयलां ओके लायक थोडी म्हाजी फ्रेंड्स पासून आहा न्हू लायक एक स्ट्रोक ओके सर्र करून लायता बट हांव नोको हांव न्हू लिटरली पळय तुमकां दाखयता ओके हें आपाप न्हू हात हे जाता आनी ते मागीर सारके हे खाता तो हे लायक इगोचेर पासून वयता आसतना न्हू कोंबया हांव घेवपाक वयता पळय तेन्ना हांव म्हाजे हात न्हू फादरी फुडें वयता पळय तेन्ना हात न्हू म्हाजे हे जाता हांव न्हू कित्याक जाता पळय तें बट हे जाता अशें ओके सो हे जालें म्हाजें सगळें आतां लिपस्टिक्स मागीर कितें आहा हें कितें ओके ओपन कर सो ये आतां वो एका एक प्रोनाउन्स केलें पडटा ग हांव म्हणूंक वयतालें गूब म्हणून ग ओके हो हा गबाचो स्ट्रेटनर पयलो म्हाका कडेन आसलो केल्लो आयकॉनिकाचो आसलो ओके सो तो न्हू मागीर म्हाजो पिड्यार जालो मागीर तेन्नाच्यान लायक हांवें खूब स्ट्रगल केलें हांव घेतलें खंयचो तो आनी तो खूब बरो येयल्लो म्हाका ओके हांवें खूब वर्सां हो यूज केल्लो बट मागीर न्हू तें गणूच वयता न्हू मागीर खूब टायम जाता अशें पळय तें सो आतां हो ऑर्डर केला हांवें चड प्रायस ना तेजो सो तेका लागून ओके सो हो एक ओके येस हें आहा चिका बूम न्हू आनी हो केसलो आहा प्रोडक्ट ओके स्विस ब्युटीचो ओके चिका बूम आनी ह्या पॅलेटान तुका कॉन्टोर ब्लश एंड हायलायटर तिनूय आहा सो इन केस तुमी कामाक आहा तुमकां सगळो मेकअप कॅरी करपाक नाका तुमच्या बराबर जाल्यार हो एकूच पॅलेट घेयात ओके हितून तुमकां तो आनी एक ब्रश पळयतालो पळयता ओके पळयात सामट अशें येता ती व्हडली व्हडली ती युट्यूबर्स आहा ती हे करता पळय तेका ओके पळय ओहो ओके सो वास अहो येता पयले मेकअपाचो येतालो पळय तो ओके सो हेका तुमकां एक ब्रश जाय पडटलो आनी दॅट्स इट ओके लायक बेश्टो हांव हायलायटर करून पळयता ओके आमच्या हायलायटींग बा हातीनूच सगळें ओके या ओके हा पण ओके हा तुझ्या नाकाक लावया ओके आहा ओके आनी
कॉन्टूर हें दाखयता बेश्टें ओके येस चल कॉन्टूर उरलो आतां ओके आनी थर्ड जालो आख्खी पोटा जाल्यार खबर स्टील तुमकां ओके सो हो हा ब्लश आनी लावपाक आय गेस म्हाका प्लेस ना आतां स्टील तुमकां ओके पिगमेंटेड आहा तो ओके लायक बरो आहा ओके सो हो प्रायस आहलोलो हो सुपर प्रायस आहलो ओके लायक समोर लायक 350 रुपीज आहलोलो आनी तो म्हाका मेळलोलो 262 रुपीज सो तुमकां जाय जाल्यार एहले न्हू पयलो आमचो डॅडी खूब हाडटालो म्हाका लायक तो अब्रॉड आहलोलो पळय तेन्ना लायक हांव जेन्ना धाकटें आहलें पळय तेन्ना सो तेन्ना लायक म्हाका तें कळोन आहलें लायक कित्याक यूज जाता आनी कितें जाता ओके आनी ते आमचे हेच पिड्यार जाताले मागीर जेन्ना व्हडले जाले पळय आनी जेन्ना आमचो डॅडी हिंगाच आहलोलो मागीर तेन्ना मागीर कळतालें की तो कितें हाडटालो पळय तो आनी ते पयलींचे तुमी जाणा न्हू लायक मेकअप बॉक्सीस बी येताले लायक ते हार्ट टायप शेप आनी लायक हे ओपन करपाचे लायक ट्विस्ट हे सारके आतां कांय ना डॅडी आसतना मेळतालें आमकां सगलें ओके सो हो जालो सो आतां तुमकां दाखयता लास्ट म्हाजो आयटम ओके आनी जालें आतां म्हाजे प्रोडक्ट्स काबार आतां इतल्या बेगीन हांव कितें ऑर्डर करचें ना कित्याक चड म्हाजें जालें ओके सो हेजें नांव गब आनी म्हाजो लास्ट आहलोलो पळय तो आहा ओके पळय आं तेदो लिपस्टिक्स हे ग्लॉसीस हांवें लायलेले पळय कितें म्हणटा ताका लिपस्टीक म्हणटा ग्लॉस म्हणटा लिपस्टीक ओके लिपस्टीक म्हणटा ओके सो एपय ओके तरी पूण म्हाका पळोवपा जाय वॉश करून ते वयता जाल्यार म्हाका दिसता ते लॉंग स्टे ओके सो ते वयचे ना सो आतां लास्ट म्हाजो प्रोडक्ट ओके हेका लायक आनी चड लायक एक्सपेन्सिवूय न्हू तो ओके लायक लिक्वीड लिपस्टीक म्हणटा ताका ओके लायक एक पाट न्हू हांवें हें आतां पयलीं कितें जातालें कामाक आहलें न्हू लायक हांव लायक सलूनान आहलें न्हू सो तेन्ना लायक ठक करून येतालें तोंडाक नांवां आतां घरा उरलां आनी सगळी मेमरी लॉस जाल्या पळय ती ही जाली एक पाट उगडास वचून ना पयच्या वस्तूक कितें म्हणटा पळय ते शॉपांचेर बसून वयता आनी चिंता मागीर कितें सांगू काय म्हणून ओके फर्स्ट थींग सदांच पळोवपा जाय वायर केदो व्हडलो आहा पळय तो कित्याक वायर आमकां नाल्यार थोड्यांचे धाकटे आसताचो सो वायर आमचो म्हाका दिसता आहा 1 मिटराकून व्हडलो ओके आनी इतलोच ओपन जाता ना पुश केहो करता हाय बीट कितें पुश करता वयता ओके पळय आतां राव तुमकां पयलो प्रायसींग वायज सांगता हांव केहो आहलो पळय तो सो एक्चुअल प्रायस ओके हेजो एक्चुअल प्रायस आहलोलो 1095 रुपीज ओके 1095 रुपीज म्हणजे कितले जाले 1100 रुपीज ओके आनी म्हाका तो मेवला 767 रुपीजा ओके सो ओके नो 766 767 रुपीज आनी कितें मेवतले ओके सी जाता तर ओके 767 सो ओपन हे ऑन आनी ऑफ करपाक मेवता ते आनी म्हाका दिसता कित्याक लॉक मारपाचें काय हें करपाचें लॉक करपाचें ते मागीर सारकें फायंड आवट करता ओके तुमकां आतां बेश्ट हांव यूज करून दाखोव कितें करून एकूच स्ट्रँड न्हू करून दाखयता तुमकां ओके एक सेकेंड ओके सो हो पळय आनी आय थिंक ओके हा कोणान ऑन केलो पळय तेन्नाच हेजो वास येवपाक कोरपोरलो कसो वास येवपाक लागलो सो हे पळय एक दीस न्हू तुमकां प्रॉपर करून दाखयता हांव सो आनी स्टे पळयता मागीर कितली उरता पळय ती ओके आय गेस ओके येता पळय म्हणजे हो न्हू लायक कोणाचे लायक फायन लायक पातळ केस आहा पळय तांकां उपकारतलो इन केस कोणाचे दाट बा केस आहा न्हू तांकां उपकारचो ना कित्याक सारको तो लायक हेका बरो तो लायक तुमी खंय वयता बा तेन्ना लायक कॅरी करपाक कित्याक लायट वेट सारको ओके
ओके सो आय गेस ओके कित्याक तितल्या पयशांनी लायक आमकां आनी एक्सपेक्टेशनूय काय करपाक जायना पळयात. ओके सो वो ओके सो आनी कांय ना इतलेच प्रोडक्ट आहले म्हाजे आनी जेन्ना मागीर ते सगळे हांव यूज करतलें पळय म्हाका स्पेशली आतां यूज करपाक जाय हो चीक टिंट ओके हांव न्हू काय लायला गो दिसोंकूच ना असो आनी ओय तेका यूज करपाक जाय. सो हांव नको रेड हांव रेडाचे इतले फॅन ना बट तुमकां सांगला ते भाशेन रेड एक न्हू सद्दां एक आसूंक जाय कसलोय ओकेजनली हो यूज करपाक ओके बरो लायक तुमी बरी लायक न्हेसली न्हू सो तेन्ना तो मागीर बरो दिसता पळोवपाक ओके सो जालें दॅट्स इट. सो आनी कितें आसा ना ओके जालें कितें सो आनी एक तुमकां सांगपाचें आसलेलें ते दिसा पळय तुमकां हो मास्क दाखयल्लो ओके सो हांवें हो यूज करून पळयलो म्हणल्यार हांवें म्हाज्या केंसांक यूज करूंक नासलेलो हांवें तेज्या केंसांक यूज करून पळयलेलो कित्याक तेजे केंस पळय इतले सारके रफ फ्रिजी आयन करी जाल्यार आयन जायना तेजें कांय उरना ओके सो तेका लागून हांवें तेज्या केंसांक हें केल्लें तें स्पेशली सो ओके येता ओके म्हाका तितलोय तो लायक जावंक ना बट मे बी हांवें तेज्या केंसांक घालून तो मातसो दवरपाक जाय आसलेलो सो ओके सो कांय ना तरी पूण मागीर नेक्स्ट टायम हांव म्हाज्या केंसांक यूज करून पळयतलें ओके कित्याक म्हाजे केंस खूब ड्राय जाले सारके ओके आनी जेन्ना ना आय गेस म्हाका दिसता न्हू उरता पळय हे पळय न्हू स्ट्रेट हे नासले पळय स्ट्रेट म्हाजे ओके सो हो आसलो आयचो व्हिडियो म्हाजो आय होप तुमकां लायक जातलो आनी हांव पळयता तुमी येता पळयता वयता बट म्हाका सबस्क्रायब करना ओके प्लीज करात न्हू सबस्क्रायब म्हाका आनी कांय ना आनी कितें टॉपीक जाल्यार मागीर तुमकां सांग नेक्स्ट व्हिडिओन हांवें चिंतलां न्हू तुमकां लायक सगळे परफ्युम्साचे हे करतलें म्हण म्हाका एक खंयचें कलेक्शन आहा पळय तें आनी खूब ना म्हाका कलेक्शन बट ओके टायप आहा ओके सो जितलें आहा पळय तितलें हांव दाखयतलें ओके सो दॅट्स इट ओके सो आय होप तुमकां म्हाजो व्हिडिओ लायक जाला आसतलो आनी इन केस लायक जाला जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा ओके म्हाजो चॅनल सबस्क्रायब करा ओके टील देन बाय लव यू ऑल से बाय बाय